नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देश विदेशांतल्या लोकांक मार्गदर्शन करतले. ही कार्यावळ आकाशवाणीच्या आनी दूरदर्शनाच्या सगळ्या नेटवर्कावेल्यान प्रसारीत जातली. तशेंच AIR न्यूज वेबसायट, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेरूय कार्यावळ वितरायतले. आकाशवाणीचेर ही कार्यावळ हिंदींत वितरीत जाल्या उपरांत रोखडीच थळाव्या प्रादेशीक भाशांनी वितरायतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नावेली क्रिकेट मैदानाचेर सांखळी युवा उत्सव 2024 उक्तावण केलें. सांखळी युवा उत्सव हो तरणाट्यांक बरी कामगिरी करपा खातीर माची आसा. ह्या युवा उत्सवाचो हेत फिट इंडिया मुवमेंटाचो खरो हेत साध्य जावपाक मदत जातली आनी मदत करप हो आसा. तरणाट्यांनी व्यसनाधीन जायनासतना आपले उदरगती खातीर वावुरपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, नावेलीचे सरपंच रोहिदास कानसेकार, सांखळेच्यो नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. भाजपा फुडारपणांतले महायुतीक महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेंत व्हड जैत मेळ्ळा जाल्यार इंडिया आघाडी झारखंडांत सत्ता तिगोवन दवरपाचे वाटेर आसा. महाराष्ट्रांत विधानसभा वेंचणुकेंत महायुतीक स्पश्ट भोवमत दिवन थंयच्या जनतेन लोकां मदीं फूट घालपी महाविकास आघाडीक तांची सुवात दाखोवन दिल्या अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. महाराष्ट्र सरकारान केल्ल्या उदरगतीच्या कामां खातीरूच महायुतीक व्हड येस मेळिल्ल्याचें डॉ. सावंत हांणी सांगलें. महाराष्ट्रांत विधानसभा वेंचणुकेंत मेळिल्ल्या जैताचेर उलयतना वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी महाराष्ट्रांतल्या जनतेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणाचेर दाखयल्लो हो विश्वास आसा अशें म्हळां. महाराष्ट्रांतल्या जैता उपरांत वास्को शारांत भारतीय जनता पक्षाच्या वावुरप्यांनी रॅली काडली. ह्या रॅलींत आमदार साळकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार आनी हेर वावुरपी वांटेकार जाल्ले. महाराष्ट्रांत युती सरकारान केल्ली उदरगतीची कामां तशेंच केंद्रांतल्या मोदी सरकारान केल्ली देशाची भौशीक उदरगत दोळ्यामुखार दवरून लोकांनी आनी मतदारांनी हो कौल दिला अशें आमदार दाजी साळकार हांणी म्हळां. मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी ह्या वेळार उलयतना आपणाक 3 मतदारसंघांची जापसालदारकी दिल्ली आनी तिनूय कडेन उमेदवार जिखून आयिल्ल्या अशें सांगलें. सगळ्यांनी मेळून काम केल्ल्याचो हो परिणाम जावन आसा अशें आमदार आमोणकार हांणी मुखार सांगलें. कुर्टी उच्च माध्यमीक शाळा समुहान अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या फुडारपणा खाला मुळाव्या शिक्षकां खातीर शिक्षणीक साधनां तयार करप ह्या विशयाचेर एक कार्यशाळा घडोवन हाडली. अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या सभाघरांत जाल्ल्या ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण राज्य शिक्षण संस्थेचे आदले संचालक आनी शिक्षण तज्ञ कालिदास मराठे हांणी केलें. खंयचीय शिक्षणीक साधनां वापरतना ती शिक्षणीक साधनां शिक्षकांक खातीर न्हय तर विद्यार्थ्यां खातीर आसात हाची शिक्षकांक जाणविकाय आसप गरजेचें आसा अशें मराठे हांणी सांगलें. शिकोवपा परस विद्यार्थ्यांच्या शिकपाचेर चड लक्ष दिवपाची गरज आसा अशें सांगतना तांणी शिक्षक जायत्या ल्हान ल्हान गजाली वरवीं भुरग्यांच्या शिक्षणीक प्रगतीचो नियाळ घेवंक शकतात अशें तांणी सांगलें. कृती वरवीं शिक्षणाची संकल्पना चालीक लावपा खातीर आमी यत्न करपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. कुर्टी उच्च माध्यमीक शाळा समुहाच्या 15 शाळांतले 40 शिक्षक हे कार्यशाळेक हाजीर आशिल्ले. पुराय कार्यशाळा बाल शिक्षण परिशदेची कार्यकर्ती आदली शिक्षिका सुनीती देसाय हिणें चलयली. गोंय मराठी अकादमी आनी गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळा वतीन काणकोणा रवींद्र भवन सभाघरांत जाऊ पुस्तकांच्या गावा ही कार्यावळ जाल्ली. काणकोण तालुक्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत मराठी भाशा शिक्षकां खातीर ही खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या कार्यावळीच्या पयल्या सत्रांत रमेश सप्रे हांणी शिक्षकांक मार्गदर्शन केलें. प्राचार्य हरिश्चंद्र मांद्रेकार हांणी वाचन साधना आनी पुस्तक भिशी ह्या आगळ्या प्रकल्पांची म्हायती दिली. सचिन मणेरीकार हांणी शिक्षकांनी वाचची अशा वेंचीक पुस्तकांची वळख करून दिली. गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत हांणी येवकाराचे उलोवप केलें. गोंय मराठी अकादमीन गोंय शालांत मंडळाच्या जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.